मोच्या मोगाल बाबा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयता तांकां, आनी देव बरी रात दिवं, कोण रातची पळयता तांकां. आयज हांव कामाक गेल्ले कडेन म्हाका हें पळय धाकलें हें कोंत मेवलें पळय, बरेंशें कोंत कोंत मेवलें, पुरिसा पळय आं, कोंत मेवलें. आनी तें एकूच फोणाचें तें म्हणजे एकूच मिस्तेरांचें, एकूच मिस्तेर तो पळय, अशें करून 10 न्हय तें गुंतपाच्यो, मागीर पोतून पोतून मागीर हें करपाचें न्हय. हें कोंत घेवन आनी बरें थिंगा बसलें वगत हांव मातशें ब्रेकाक पडलें तेन्ना बसून हांव चिंतलें तेन्ना म्हाका उगडास येयलो. कितें म्हूण जाण तूं, ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान आमी म्हणटाय तेसा म्हयनो म्हूण, सायबिणीचो म्हयनो म्हणटाय, म्हणजे तेसा म्हयनो, तेच करपाचो म्हयनो, ऑक्टोबराचो म्हयनो. आनी आमचें थिंगा कपेल आहा, आनी आमच्या कपेलाचें नांव आवर लेडी ऑफ पायटी, दुगेज सायबीणचें कपेल तें. आनी ते कपेलान सदांच सांजचो तेस जाता 6 कहो, आनी मागीर येताय लोक घरा सदांच सांजचो, ऑक्टोबराचेच म्हयन्या ना. आनी मागीर एक दीस केन्नाय अशें करून 20 तारखेर जावं 18 म्हणजे अशें करून 15 तारीख जावन फेस्त कोत्ताय त्या कपेलान, फेस्त कोत्ताय सकाळचें मीस दिसपाक कोत्ताय 10. आनी मागीर सांजचें प्रोग्राम कोत्ताय, गेट टुगेदर कोत्ताय सांजचो. आनी हांव तेन्ना न्यूली मॅरीड आहलें, म्हणजे न्यूली म्हणल्यार जातलीं 5-6 वर्सां, कित्याक म्हाका दोगूय भुरगीं आहलीं म्हाजे फुडें, आनी धाकलो म्हाजो चेडो आहलो 8 म्हयन्याचो आहलो म्हाजो चेडो. आनी थिंगा ते प्रोग्रामाक गेल्ले कडेन म्हाका म्हणोंक लागलीं ती सगळ्यांनी कांतारां म्हणलीं, सगळे म्हणजे लोकांनी कांतारां म्हणलीं, म्हणजे यूथ आहलीं न्हू, यंग भुरगीं आहलीं थिंगा जायतीं चेडे जावं चेडवां, तेमी कांतारां म्हणलीं, कोणें डान्स केलो, कोणें आनी कितें केलें, हावजी बा हेडलीं. मागीर सगळीं आनी कोणाकूय अशें करून वडिलांक म्हणजे कांतारां म्हणटालीं म्हळ्यार म्हणूंक लागलीं. मागीर तेमी म्हणूंक लागलीं, अरे हें फिल्म आहा मुगो, कांतार म्हणून म्हणूंक लागलें. म्हाका झूप करून कांतार म्हळ्यार म्हाजें चेडूं आहलें फुडें म्हाजें, आनी हें आहलीं भुरगीं आहलीं म्हाजीं बरीं. मागीर कांतार म्हणून म्हणलें, हांव चिंतूंक लागलें आतां खंयचें कांतार म्हणूं हांव, झूप करून म्हाका कांतार येयलें, झूप करून. आनी हांवें तें कांतार म्हणलें. मागीर तूं म्हणोन दाखयता मागीर तें कांतार हांव, ओके. आतां दोल्मोच्या बाय, न्हीद मोच्या बाय, पिपिटाटोलो पाय, कावडो रोडोन घाराचेर गाय, विचारी कितें जाय. कावड्या बाबा रेका दिगा, बायेक हुस्को जाला, बायेच्या पायन फोटू वेला, बिस्कूट हाडूंक गेला. बाय मोगाचें, बाय मोजें दोल, तुका दितेलीं बोल. चान्नी मामा कें दिता, बायेन केली ताता. सोपनान उठोन पायसोरशें चोल, दाखोय मोगाचें मोल. दिसूय सोरोन रातूय येता, पायचो उगडास येता. हें कांतार म्हणलें हांवें, पूण मातशें मोदें हांव घुस्पलोलें. मोदें घुस्पलो तेन्ना आमचो एकलो बरो वडील आहलो थिंगा आमच्या कपेला फाटल्यान गोठे हेजें बरो मनीस म्हाका मानतालो तो.
तेणें मागीर म्हाका सांगात दिलो आनी हांवें कांतार मागीर काबार केलें फिनीश केलें. तो ह्या संवसारान ना आयज, पूण तेजो उडगास येयलो म्हाका आयज आनी देवान तेका सुरगीचें सूख फावो केल्या पुरो. आनीक न्हू हें कांतार न्हू हांव डेली म्हणटालें राती कोडें डेली. इन्या म्हाज्या हांक्यान बाय न्हिदतालें चेडूं न्हिदतालें, इन्या हांक्यान चेडो न्हिदतालो. दोगांयकूय अशें करून हांक्यान घेवन हांव तेंकां कांतार म्हणटालें मागीर. आनी ते कांतार म्हणल्यार पळय तीं न्हिदनासलीं दोगांय. ओके हें कांतार चेडवाक म्हणटालें कांतार म्हाज्या हांव आनी चेड्याकूय म्हणटालें. कितें म्हणटा तूं? बाबा मोजो कितलो बरो मम्मा तुजो मुकुता कोरो रोडल्यार तूं म्हजें काळीज रोडटा हांसल्यार तूं म्हजें काळीज हांसता जायत्यो पावटी तुज्यो मोस्त्यो सोंसच्यो पडटा तोरूय हें काळीज तुकाच रे ओडटा बाबा मोजो कितलो बरो मम्मा तुजो मुकुता कोरो दिसभर खेळोन तोकलाय तो पुरो आतां बाळा न्हिदोंके आरो बाबा मोजो कितलो बरो मम्मा तुजो मुकुता कोरो. पयल्या चेडवाचें म्हणटालें कांतार बायेचें न्हू हांव ताका तो चिमटे काडटालो म्हणजे आपणाचें म्हूण म्हणून राव तुजे बायेचें पयलें म्हणटा मागीर तुजें म्हणटा म्हूण मागीर तिंगा दोगांय न्हिदलीं मागीर तिंगा न्हिदतालीं दोगांय तीं. ओके आनी मागीर हांवें एक बहुत खबर आसा सांगपाची ती मागीर सांगतलें तुमकां. हीं दोगांय तीं कांतारां म्हणलीं म्हणटच मागीर ती न्हिदलीं सुसेगाद. ओके आनी मागीर म्हाजें हांव कांबा कोत्तालें कितलें कितें तीं बेगीन न्हिदतालीं न्हू भुरगीं न्हू तीं तांकां हांव न्हिदतालें बेगीनूच धांक बरें न्हिदतालें फास्ट आनी मागीर म्हाजें हें कितें काम आहा तें तेंचें पॅकींग कामाचें फाल्यां स्कलाचें रेडी करून मागीर हांव सुसेगाद हांवूय न्हिदतालें मागीर. पूण हें कांतारां न्हू हांव जालें तेन्ना सुद्दां तांकां तील तीं म्हाका दिसता 7 वा 8 पसून पावले पसून कांतार म्हणलें तांकां तें. आनी मागीर हांवें तांकां टायम दिला इवन हांव भायर वचूंक कोत्तालें म्हणजे आमचे प्रॉब्लम जालें घराक पयशांक लागून परिस्थिती आमची घरान बरी नासली पूण हांव चिंतालें भायर वचोंक चिंतालें हांव भायर वचपाक आनी म्हणजे कोतोलें म्हूण हांव भायर भुरग्यांक सांगलें म्हाज्या चेड्याक सांगलें हांव चॉकलेटी हाडटलें तुका जाय तें हांव वयता म्हूण भायर कूयट वयता म्हूण म्हाजें चेडूं फिफ्ताक हाडलें फिफ्ताक नाका म्हणूंक लागलें चॉकलेटी बिकलेटी कांय नाका आपणाक आमकां तूं जाय. मागीर हांवें चिंतलें नियाळ केलें आनी हांव हिंगाच मागीर काम केलें हिंगाच केलें हांव काम हूंय वचोंक ना गोंयचे भायर हांव हूंय वचोंक ना. पयले फावटी लंडनच्या शारांत पावोंक घातलां हांवें पयले फावटी लंडनच्या शारांत पावोंक घातलां. बरें आतां ती खबर सोड हांव आनी हूंय पावलें आनी तेच भाशेन न्हू आमच्या कोंकणाच्या फाटल्यान न्हू एक बेकेरी आहा आनी हांव सदांच हांव ते बेकेरीन सदांच पाव हाडूंक वयता. मागीर पाव हाडूंक गेल्ले कडेन ते सगलें आसताय न्हू 4-5 घरां आहाय थिंगा बेकरीक वयचे तेन्ना 4-5 घरां आहाय तेन्ना सदांच तांकां हांव आंटी कशी आहा गूड मॉर्निंग अंकल गूड मॉर्निंग च्या पिली बा म्हणटा हांव. ओके पाव हाडूंक वयता म्हणटाय मागीर ती हांव वय म्हणटालें कित्याक बेकेरीन गेल्यार मातशें एक पाव बेज मेवतालो तेन्ना हांव पाव थिंगा हाडूंक वयतालें बेकेरीन पोदला कोणें घेयनासलें देरान दिल्यार. मागीर काडलें आनी एक दीस मातशी मागीर भुरगीं व्हडलीं जालीं म्हाजीं अजून मागीर धाकली सायकल घेतली हांवें चेड्याक मागीर धाकलीशी ती तो पांय लोकून वयतालो तो येवन मागीर तो धाकलो आहलो म्हाका दिसता आसतलो फस्टाक बा तो पांय लोकून एकलो वयतालो. आमचें घर जावन मागीर रस्तो आहा थिंगा मोदेश मेन हायवे आहा तो मेन सारको हिंगा वयता तो कोरमोणा तेशी आनी केळशी वयता अशें करून आनी हिना मागीर मडगांव वयता तो रस्तो हायवे तो थिंगा म्हणजे अशें करून म्हणजे मेन हायवे न्हू बिश्ट हायवे तो रस्तो आहलो मोद्यान ते क्रॉस करून मागीर कपला कडेन वचून मागीर बेकेरी वताली 4-5 घरां जालीं म्हणटच म्हाका ती सगळी तापयताली म्हाका आगो चेड्याक कितें एकल्या धाडटा गो थिंगा पाव हाडूंक थिंगा क्रॉसिंगा भिरान दिसता मुगो तो लोकून येतालो पाव घेवन आनी ताका तो अंकल बरो करतालो पाव घेता पळय थिंगा आनी तो म्हणटालो मागीर म्हाका बाये ताका धाडनाका एकलो तो धाकलो आहा न्हू भिरान दिसता न्हू ते क्रॉसिंगाक बा अशें करून म्हण बट केन्ना हांव तर गेलें जाल्यार हाडपाकू तो म्हणटालो आयज चेडो हूंय आहा बाबा हूंय आहा तो येवंक ना आयजू म्हूण पळय म्हणटच अशें करून इवन आतां घरा वचून गेल्यार न्हू आतां गोंया एकलें वयता न्हू केन्नाय तेन्ना ती म्हणटाय
चेडो कसो आहा भुरग्यांची पयली खबर घेताय म्हाज्या आमची नेबर आहा ती सगलीं आनी हांव तांकां ती सगलीं म्हाजी भुरगीं सगलीं आख्खी नेबरां हांय ती अशें करून हें जाताय हुस्केताय आमची रोखडें हांव गेलें म्हणटच भुरगीं कशीं आहाय इतलें म्हाका फिलींग जाता तेंचे म्हणजे इतलो मोग आहा तांकां म्हाज्या भुरग्यां सवें कित्याक म्हाजी भुरगीं मिसाक वयतालीं सकाळीं पयलीं मिसाक वयतालीं वारके मिसाक वयतालीं पयलीं ती आनीक सारकीं पयलीं दोगांय म्हाजी भुरगीं दोगांय सारकीं आं मिसाचेर आजिदार जातालीं आजिदार ऑल्टर बॉय आनी ऑल्टर गर्ल थिंगा आसतालीं मिसाक पयलीं आनी सामको डायरेक्ट असो थिंगा मिसाक सामकी ऑल्टर बॉय आनी ऑल्टर गर्ल मागीर आनी पाद्रीगार हॅपी येतालो आमच्या जायते येताले पातकूर पसून आहले ते न्हू आतां नेल्सन लोबो पसून आहलो पातकूर एक पावटी तो तांकां व्हरोंक येतालो एक गोरबा बेजार कोन्नाय तेन्ना बा तांकां व्हरोंक येतालो दोगांयक म्हाज्या भुरग्यांक व्हरपाक थिंगा लोकांक वयता न्हू इसर जालें म्हणटच गोर ब्लेसींग करूंक वयता न्हू गोर बेजार करूंक वयता तेन्ना तांकां तो व्हरोंक येतालो स्पेशल आनी जायते पातकूर आहाय म्हणजे फादर डॉमिनीकूय म्हूण एकलो आहलो डॉमिनीक आनी जायते पातकूर आहाय म्हाका उडकास नांवां येयना आतां तेंच्या आतां आनी एकलो आहलो फादर तो बरो कोत्तालो तांकां भुरग्यांक म्हाज्या पूण जायते अशें करून तांकां मोग आहलो सारको ती एस पसून तेणी बरें केलें तेंची बरी हय नायताक बाबा नायताक पसून केलें आपणाचें मागीर तो आमी हिंगा येयलीं न्हू मागीर पूण सायकलीन वयतालीं ती हां नाल्यार तें पावयतालीं मोटरसायकलीन केन्ना पयलीं म्हाका कोणें चेता घालीक न्हू बजाज ती घेवन चड भोंवलां तांकां घेवन हांव आनी पल्सरान एर म्हणटा एक्टिवा जबर कशें नाय ही म्हण पयलीं स्कुटी आहली म्हाका कडेन मागीर तांकां सायकल घेतली हांवें दोगांयकूय मागीर ती सायकलीन वयतालीं पूण ती मिसाक ल्हानसोन मिसाक गेल्यार बगो दिसलाक वचनाली मिसासून येतालीं बेगीन बेगीन मिसासून येयली म्हणटच तातूंत पाव हाडूंक वयतालीं पाव हाडलें म्हणटच बेगीन बेगीन आपण टिफीन केलें गेली दिसलाक मडगो चेडो आनी रावना आहलो लोकांक लिफ्ट मागोन गेलो तो मडगो दिसलाक सारको लिफ्ट मागोन म्हणटाली मागीर विलमा तांकां कोणें व्हरोत म्हूण गो म्हूण हूंय म्हाका न्हू सारको देवाचेर विस्वास आसलो देवाचेर आनी आयज पासून म्हाका देवाचेर म्हाजे विस्वास आसा कित्याक म्हाका देव केन्नाच सांडपाक ना म्हूण आनी म्हाजे गोडच्यो हाका त्या टायमार न्हू देव सद्दां म्हाका सांबाळटलो म्हाका विस्वास आसा देवाचेर इतल्या देवाच्या मोगान चल्लें पूण हांव केन्नाय म्हणटा जेजू हांव पातकी जायत पूण हांव कोणाक घात करूंक ना हांवें आनी हांव सांतीनूय म्हणून तुमकां सांगूंक सोदना कित्याक आमी सगळींच पातकी पूण आमची पातकां वळखूंक जाय आमी आनी ती पातकां सोडूंक जाय आनी बऱ्यो कुन्यो करूंक जाय आनी बऱ्यो कुन्यो केल्यो म्हणूच आमी सांत जातली न्हू सांत जावपाक जाय आमी सांत आतां आमचें पळय सांतां हांवें भोगता सांतां भोगता हांवें पळय हिंगा सांतातून आमगेर मागीर सेंट जोजफ वाज आहा मागीर गोंयचो सायब आहा आमचो तेमी सगळे म्हणजे आमी पातकांतल्यान आमी बऱ्यो कुन्यो करून ते सांत जाले म्हणटच आमी आमची पातकां अडकोवंक जाय आनी आमचे बऱ्यो कुन्यो वायट कुन्यो ते सोडूंक जाय आनी बऱ्यो कुन्यो करूंक जायो पूण म्हाज्या काळजान आहा तें दूख की हांवें इतलें तांकां बरें केलें लिब्राम्या ती फाटल्यान ते बाकानीक इतलें बरें केलें हांवें केन्नाच आमगेर येयल्ले पावटी केन्नाच आमगे ते येयल्ले पावटी पसान हांव तुका खरें सांगता देवाक भियोन सांगता सारकें आयज हांव येयल्ले पावटी कितें मागलें जाल्यार केन्ना ना म्हणोंक ना हांवें म्हाका ना जाल्यार पसन न्हू नेबरा कडेन पसून म्हाज्या सायडीक आहा नेबरा कडेन म्हाज्या घेवन हांव दितालें ताका पूण तेणें म्हाका म्हाजे बॅड टायमार सारकें म्हाज्या आकांत टायमार तेणें म्हाका विस्वासघात केलो सारको आनी तितलें डिप्रेशनान गेलें सारकें हांव मोरपाचें आहलें पूण म्हाका देवाचेर विस्वास आहा म्हूण देवान म्हाका केन्ना सांडूंक ना देवान म्हणलें ही शेडी म्हाजी म्हूण ही शेडी सांडल्या चुकल्या जायत पूण शेडयेन कोणाक वायट करूंक ना म्हणटच देवान म्हाका हितूंतल्यान भायर काडलें आनी म्हाका हांसोन रडत म्हणजे मुखार दवरला पूण आयज हांव बरें चिंतलें म्हाजें सगलें म्हणजे अशें करून काजार जिवितान कितें जाल्लें सगलें म्हणजे भुरग्यांचें सगलें चिंतून येयलें हांव कामाचें येताना घरा आयज तें चिंतलें जायतें आनी जायतें सांगपाचें हांव विल्माक तुमकां जायतें सांगपाचें म्हाज्या जिवितान जायतें जालां पूण हे माचयेर हांव येयलां न्हू हे माचयेर हांव म्हाजी सांगूंक येयलां काणी म्हाका कितें घडलां पळय तें सांगूंक येयलां म्हाज्या जिवितान आनी पयलीं एक वाद जावन हांव उजवाड दिलो आनी म्हाकाच भावून गेल्लें पूण आतां ना आतां हांव स्ट्रोंग जालां सारकें स्ट्रोंग जालां आनी म्हाजें झूज हांव झगडटलें आनी हांव सोत जाल्यार बगोर सदां म्हणटा हांव सोज जाल्यार पूण मरपाक ना म्हूण
पूण देव जाणा पूण म्हाका स्वत जावपाक जाय हांव मोडचे पयलीं म्हाका स्वत जावपाक जाय म्हाज्या जिवितान कितें जालां पळय तें तुमकां सोगल्यांक इल्मा बाईचो मोग आसूं आनी म्हाजे पासत मागोत रावाय सगलीं तुमी आनी तुमचेय पासत हांव मागतलें मोग आसूं आय लव यू ऑल